सगळ्यांना नमस्कार. आयज सातेरीक नमन करून आयज हांगा आमच्या चांदेल गांवांत जे आयज आमच्या शिगमाचो मान हांगासर टेबल्स आयज इनॉग्रेशन फाउंडेशन स्टोन आयज घातलेलो आसा आनी तेका त्या प्रोग्रामाक उपस्थित आसलेले आमचे चांदेल गांवचे मेंबर प्रजक तशेंच आमच्या देवळाचे कमिटीचे मेंबर्स सगळे तशेंच ओलिया मोपा गांवचे सरपंच सुबोध महाले, वाळकणचे डेप्युटी सरपंच वसंत तशेंच माझे सगळे भाव आनी भयणां आयज खूब बरें दिसता जे आयज तुमची हांगासर सगळ्यांची उपस्थिती पळोवन. तुमकां खबर आसा म्हजें काम कशें आनी हांव काम कशें करता तें. हांव चड भाशणां करिना. आयज आमचे पेडणेचे लोक भाशणां आयकून बेजार जाल्ले आसा. तांकां कामां जाय. ताका लागून हांव कामांसून हांव दाखयता हांव कितें काम करता तें. आनी तें तुमकां खबर आसा म्हजें काम कितें तें. कित्याक हेचे पयलीं येयल्ले तेंच्यांनी भाशणांत करून दाखयल्ली, कामां कांय करून दाखोवना. ताका लागून म्हाजी कामां तुमी सांगपाची हांव कशीं कामां करता आनी कितें कामां करता तें. आयज जे पेडण्यान तुमकां खबर आसतलें सगळे आयज आमचे रोड आयज हॉट मिक्स आनी वायंडिंगूय जाता दोनूय सायडीक. कितली वर्सांचे रोड आसतले तेन्ना जावपूच नासले ते आयज आमच्या पेडण्यान सगळे जे रोड आसा इंटरनल रोड असो आयज आळयेचो तुमकां सांगलें आनी चांदेलचो हो जो रोड आसा तो तुमकां सांगलें जाता तितले फास्ट हॉट मिक्स जातलो आनी ते तुमकां एज फास्ट हांव तुमकां करून दितलो तो. चांदेल आनी आळये दोनी इंटरनल रोड आहा पळय तितले रोड ते हॉट मिक्स जातले एज फास्ट. जे आयज तुमचे पयलीं आयज काम टेबल्साचें केल्लें आसा आनी दुसरें काम तुमचें हॉट मिक्साचें आसतलें. तुमकां खबर आसा आमच्या लोकांक इम्पॉर्टंट कितें आहा उदक, लायट आनी रोड हे पयलीं आमचें इम्पॉर्टन्स. ताका लागून हांव चडसो म्हाजो हें आसता रोडाचेर. आतां लायटी तुमकां सांगता. आतां लायट ना म्हटल्यार 1450 आयज आख्या पेडण्यान स्ट्रीट लायट उडलेले आसा. तशेंच काम आसा. तशेंच आयज तुमकां उदकाचेर तुमकां खबर आसा आयज आमचो न्यू प्लांट 17 MLD आयज न्यू प्लांट जाल्लो आसा. तोय बी आज जाता तितलो फास्ट इनॉग्रेशन तेय सीएमाच्या हस्ते जावपाचें आसा. तशेंच तुमकां खबर आसा खुबशे आमचे भुरगे यूथ ऑलरेडी आमच्या मोपा लागलेले आसा कामाक. थोडे आमचे बेकारूय आसा. ताका लागून म्हाजो विचार आसा भुरग्यांनी बी सगळे गव्हर्मेंट जॉब मेळचे ना सगळ्यांक. ताका लागून तेंच्यांनी आपल्या स्वताचो कितें बिजनस करपाचो गव्हर्मेंटाचे स्किमी घेवन त्यो बी तुमकां खंयसरी अडचण जावची न्हू. ताका लागून तुमी म्हाजे कडेन येवचे. गव्हर्मेंटाचे स्किमी पासून कितें तुमकां मेळटा जाल्यार त्यो स्किमी घेवन तुमच्या स्वताच्या डेव्हलपाचेर आपल्या स्वताच्या पांयार तुमी कशें उबे रावपाचें ह्यो स्किमी आयज गव्हर्मेंटान तुमकां दिल्ल्यो आसा. आयज आमचो डायनॅमिक CM प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंत हो खूब बरें काम करता. कित्याक आयज तेणें खुबशे आतां गव्हर्मेंट जॉब पयलीं आतां काडपाचे आसा. तशें जॉब आमच्या पेडण्यान खुबशे एअरपोर्टारूय म्हणनाका तशें आयुष हॉस्पिटलूय बी तशें आमचे खुबशे भुरगे लागलेले आसा. तशेंच हांवें तुमकां सांगूंक सोदता तशेंच म्हजी कामां आसतलीं जे आयज तुमी म्हाजे कडेन येयले आनी तुमचें काम फास्ट करून दिलें अशें आसचें ना. कित्याक तुमी येयले आनी हांव तें काम करचो लागलो अशें ना. कित्याक हें काम हांव करून दितलोच आसलो. म्हाजें अशींच कामां आसतलीं. आयज वारकड्यांक तांणी सांगलें कितें तेजो रोड करून दिलो.
बाकीची त्याची कामां कितें आहा ती बी जातली तशेंच हांव खंयसरच वॉर्ड मेंबर आनी सरपंच खंयसरच म्हाजो जी कामां आसता तेका भेदभाव खंयसरच ना म्हाका जाय आख्ख्या गांवांत डेव्हलप जावचें आनी सगळे गांव आमचे खंय तरी बरे न्यू कितें तरी चेंजीस घडोवन हाडपाक तेका लागून सगळे मेंबर्स सरपंच म्हाजे कडेन येतात सगळ्यांक हांव फकत तितलेंच सांगता तुमच्या गांवांत डेव्हलप जावचें आनी डेव्हलप करपाक तुमी फुडें सरचे खंयसरच भेदभाव करचो ना कित्याक भेदभाव केल्यार आमच्या गांवांनी डेव्हलप जावचेंच ना तेका लागून असोच म्हजें काम आसतलें आनी असोच तुमकां म्हाजो सपोर्ट आसतलो तुम्ही सगळे गावचे नागरिक तुमकां खुशी भोगता की तुमच्या गावात हे 8 दिसां भितरच ते बाईन बऱ्या प्रकारची एक काम सुरुवात केली आहा तसेच आमच्या वारकणा सुद्धा तेंच्यांनी रस्तो असो इतलो पिड्यार जाल्लो इतलो रस्तो तेंच्यांनी 1-2-3 महिन्या भितर पूर्ण करून दिल्लो आसा तेका लागून बाईक हांगा जावन देव बरें करूं म्हणटा आणि असे तुम्ही आमच्या वारकणात सुद्धा तुम्ही आमचे काम करा आम्ही सदांच तुमच्या बरोबर असतले आज आमच्या हांगा आमचे पेडणे मतदारसंघाचे आमदार हस्तकला महामंडळाचे अध्यक्ष श्री प्रवीणभाई आर्लेकर उपस्थित असतात तसेच आमचे पंच प्रजय आमचो महाले किंवा आमचे बाकीचे पंच अध्यक्ष यांचे हांव आभार मानता कारण प्रजन आमच्या आतां सांगलेले आसा की बाई 8 दिसांनी काम आम्ही बाई कडेन घेवन गेले बाई म्हणजे अशें काम आसा बाई आमकां कितें सांगलें तुम्ही फक्त सांगा कसले काम करून आपणाक सांगा आपण इंडिविज्युअली घेता आनी काम करता तेणी 8 दिसान 2 दिसान तेणी आपल्या इंजिनियर काडलो आनी 8 दिसान आमचे काम आतां तेणी केल्लेलें आसा फावंडेशन स्टोन बसयलेली परत आमचे गांवचे थोडे समस्या आसा थोडे कामां आसात ती बाईन आमचे युवक आपले थोडे आसात ते बेकारी आसात तेंचेर लक्ष घालपाचो प्रेझेंटेशन आहलें जिम आमी राजेंद्र आर्लेकर आसलो तेन्ना आमी जिम सांगून घेतलो पण आमची जागा नसल्या कारणान आमकां जिम तो घालूंक मेळना ना तो तेन्ना तवडकर आसलो स्पोर्ट्स मिनिस्टर तेणी ते दुसरे कडेन हाडलो पूण आतां बाईक हांव सांगता की एक आमकां जिमाची खरी गरज आसा कारण आमचे भुरगे पयस वयतात जिम आमकांय विचारता ते जिम जावं आमी हे क्षेत्रांत आमी खूब वर्सां आमी भोंवतात आमकां लोकांची काळजी आसा आमच्या भुरग्यांची आमकां काळजी आसा की आमच्या भुरग्यांची कामां जावंक जाय डेव्हलपमेंट जावंक जायो आनी असोच आमच्या लोकांचो आमच्या वांगडा साथ आसपाचो आमी सदांच तुमच्या वांगडा आसतले आनी हेच्या फुडें आसतले आमी राजकारण करिना आमकां तुमची गरज आसा आमी तुमच्या आमी जॉबाक लागले म्हणून आमी भायर सरपाचें ना अशें म्हाका सांगपाचें आनी बाकीच्याय भुरग्यांनी फुडें येवपाची गरज आसा कारण जॉब आनी कसली गोश्टी घरा कडेन बसूंक मेळना तुमी फुडें सराक जाय आनी झगडात घेवंक जाय जशें आमी घेतले तशें तुमी झगडात घेवंक जाय खरंच बरे दिसले आयज चॅनलान येवन की सगळ्यांना तुम्ही एक्टिवली खंय पार्टिसिपेशन दाखयलें एकजूट दाखयली आनी अशें जर तुमी रावत आनी अशे तरेन जर तुमी हिरेरीन जर फुडें सरत जाल्यार म्हाका दिसना की कसलेंच काम आसूं किंवा कसली गोश्ट आसूं जी गांवच्या विकासा खातीर आसतली सर्वांगीण विकासा खातीर आसतली किंवा व्यक्तिमत्व डेव्हलपमेंटा खातीर आसतली खंयच कमी उरची ना आनी जेन्ना आमकां अशे आमदार मेळटात जे आयज 24 वरां पेडण्यान आसतात खंय ना खंय तेंची कार्यावळ चालू आसता खंय ना खंय तेंचो प्रोग्राम चालू आसता तुम्ही जर पळयत प्रसार माध्यमांचेर जर तुमी पळयत वर्तमानपत्रां आसतली इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आसतली वॉट्सअप सोशल मिडिया आसतली किंवा वॉट्सअप आनी फेसबूक हे इतर माध्यम जे सगळे आसात ताचेर जर तुमी केन्नाय नजर मारली जाल्यार तुमच्या लक्षान येतलें की 40 आमदारां भितर जर कोण तत्परतेन जर काम करता आसत जाल्यार तातूंतलो प्रवीण आर्लेकर हो एक आसा आनी अशा आमदारा फाटल्यान आमी रावपाची गरज आसा कारण जर आमी कामां करून घेतले जाल्यार सगळ्यांनी इम्पॉर्टंट आसता आयच्या समाजात लोकां कडेन सगळें आसा भुरगे आयज बरे शिकतात ज्ञान आसा डेव्हलपमेंटाचे सगळो वायडो खबर आसा पण कोणाक जर गरज आसता जाल्यार टायमाची गरज आसता आयज टायम मेळना बाकी सगळ्या गोश्टी मेळटात आमचे कडेन सगळ्या गोश्टी आयज आसात पयलींचो एक काळ आसलो पयलींचे जनरेशन आसले ते विविध म्हणजे पोटा पाणया खातीर झगडटाले आयज वेळ बदललेलो आसा प्रत्येक घरा चूल पेटता त्याच्या जाग्यार गॅस पेटपाक लागलेली आसा आयज जर गरज आसा जाल्यार डेव्हलपमेंट म्हणजे व्यक्तिमत्व डेव्हलपमेंट व्यक्तीचो विकास जावपाची गरज आसा अशा दृश्टीन जर आमी काम करतले जाल्यार व्यक्तीक म्हत्व दिवपी व्यक्तीक टायम दिवपी आमदाराची गरज आसता नेतृत्वाची गरज आसता आनी तशे आमदार आयज आमकां मेळ्ळ्यात तेंचे कडेन आमी काम करून घेवपाक जाय विविध पंचायत क्षेत्रांत म्हणात किंवा आमचे म्युनिसिपालिटी जी आसता त्या क्षेत्रांत म्हणात आयज भरपूर डेव्हलपमेंट जाल्लो आहा म्हाका दिसता सांगपाक उमेद जाता मुद्दाम सांगता की खबर आसा म्हण सांगता कंपेर हांव कोणाक दुसऱ्याक कमी लेखीना पूण बाकीचे जर मतदार सायडीचे पळयत न्हय थोड्याच मतदारसंघा भितर मंत्री बी आसात
कंपॅरेटिव्हली जर पळयत जाल्यार एकच सेक्शन सांगता तुमकां PWD जर तुम्ही घेतले जाल्यार 33,000 कोटीची ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल घेवपी पेडणे मतदारसंघ आमदाराचें नेतृत्व सध्या लायत आसा. सो 33,000 कोटीचं कामां आहेत पेडणे मतदारसंघात येयल्ली आसात. कंपेर जर करून गेले जाल्यार सायडीच्या मतदारसंघात खंय तरी 15,000ची आसतली, खंय तरी 7,000ची आसात, खंय तरी 13,000 कोटीची कामां आसात. अशा इतक्या प्रमाणात ज्या टायमार डेव्हलपमेंट जाता म्हणजे तुमचे सेंट्रलाचे प्रोजेक्ट आसात ते वेगळे, ते हेतून इन्क्लूड ना. तातूंत भितर मागीर इतर क्षेत्रांत जर आमी पळयत म्हणजे स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री आसतली किंवा आर्ट एंड कल्चर आसतलें, हे सगळी जी माध्यमां आसात वेगवेगळे मंत्रालय आसात, टुरिझम मिनिस्ट्री आसतली, हाच्याय माध्यमांतल्यान आयज नवीन फंड आसतलो किंवा डेव्हलपमेंटाची कामां आसतली ती एक प्रक्रिया सगळी चालू आसा. सो हें करपा आसतना खंय तरी गरज आसा की सगळ्या लोकांनी तातूंत भाग घेवप, सगळ्या लोकांचो भितर इंट्रस्ट आसप, सगळ्या लोकांचो भितर सहभाग आसप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा तें आमी जाणून घेवपाक जाय. हें जर जालें जाल्यार आमी सगळे जर युनायटेडली सगळे एकी कडेन येवन जर हिरीरीन आनी मन लावन जर सगळ्या गांवच्या प्रगती खातीर आमच्या मतदारसंघाच्या प्रगती खातीर जर आमी लक्ष दिलो जाल्यार आमचो मतदारसंघ हो केन्नाच फाटीं उरचो ना. आनी ताका लागून तुमच्या कडेन पयलीं कोण मागता की तुमी अशेंच आयज जशें तुमी भायर सरले तशेंच तुमी वेळ थोडो तरी वेळ तुमी दिवचो. राजकारणा खातीर अशें म्हणिना हांव, पूण गांवच्या विकासा खातीर म्हणटा. तुमी वेळ दिवचो आनी ही जी कामां तुमची आसात ती तुमी मोठ्या जोमान आनी उमेदीन करून घेवची. आनी म्हाका खात्री आसा की आमचे आमदार जे आसात ते निश्चितच तुमकां निराश करचे ना. तुमचे जे कितें विचार आसात, तुमचे जे कितें योजना आसात ते निश्चितपणान पुराय जातले. आयज पेडण्यां तेंच्यांनी ऑफीस दवरलेलें आसा मालकी हांगासर. थंय तुमी जर वचत जाल्यार सगळे दीस ते आयतार सोडले जाल्यार सगळे दीस ते ऑफीस चालू आसता. त्या ऑफिसान किंवा कोणाक ऑफीस आसा पण आमकां पेडण्यां लागीं पडटा त्या ऑफिसा भितर जर तुमी पळयत जाल्यार खंयचे स्किमी आसतल्यो, तांचे फॉर्म आसतले किंवा तांचे डॉक्युमेंट कितें जाय ते फॉरवर्ड करपाक जाय, कोणाचे व्हरून सबमीट करपाक जाय, ताचो स्टेटस जाणून घेवपाक जाय, ती सगळी सोय आसा. तुम्ही जर एफिडेविट एक मारल्या की कितें तरी एप्लिकेशन करता बाजारात गेला जाल्यार 200 रुपया खर्च आसा ताका. पण तुम्ही जर त्या ऑफिसान वचत तर तुमकां फ्री ऑफ कॉस्टची सगळी सर्वीस मेळटा. ह्या सगळ्या सर्विसीचो तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो आनी हेचो प्रचार आनी प्रसार जावपाक जाय म्हणून हें आयज संद घेवन हांव मुद्दाम तुमकां सांगता. हे सगळ्या गोष्टींचो लाभ तुमी घेवचो. इतर जे गोष्टी तुमकां दिसता की आमदारा कडल्यान जावपाक जाय, आमच्या कडल्यान जावपाक जाय, जाल्यार तुमी ते लक्षांत हाडून दिवच्यो. निश्चितपणान ते सगळे केले वयतले.